आज आम्ही इनॉग्रेशन ऑफ रेनोवेटेड रिकॉर्ड रूम केला आणि खुश भोगली आमचो इनॉग्रेशन करपाक आमचो ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसर बाळदेस हांगा येयल्लो आहा आनी URE मुरारी सर आनी हे काम करपाक आमकां खूब उमेद भोगली कित्याक आमचे रिकॉर्ड केन्नाच मेळनाशिल्ले 4-5 सुवातेर आहले. नाव इट विल बी सेंट्रलाइज ओवर हियर and one person will be in charge over here to go for the records. आता there are different records there. It was of 1960 1972 or 73. ते record पासून आम्ही हाडून दवरल्या. It was earlier of म्हापसा municipality. We were under म्हापसा municipality earlier. मागीर आम्ही पंचायत it was handed over to the because कितें लायसन्स हाडून जाल्यार म्हापसा municipality हाडचे पडटले. So ते पासून records आहा आमचे लागीं. सो ते सगळे रिकॉर्ड हाडून आमी हांगासर जाग्यार घातलेले आसा आनी इट विल बी व्हेरी इजी फॉर अस टू डू द ऑडिट एंड ऑल दीस थिंग बिकॉज आदी आतां रिकॉर्ड मेळनासले. सो वी हॅव पूट डेडिकेटेड वर्कर्स स्टाफ फॉर इंडिविज्युअल वर्क. सो आतां आमच्या पंचायतीन अशें जातलें की एवरी जॉब इज असायन टू वन पर्सन. लायक जर 4-5 कामां आहा जाल्यार ती कामां ती एकल्या भुरग्याक दवरता दितले आनी अशें आसतना आमकां सगळ्यांनी हो हेल्प केल्लो आसा हे प्लॅन करपाक. म्हणजे पंच मेंबरांनी सगळ्यांनी डेप्युटी सरपंच सेक्रेटरी हेका नांव म्हणूंक जायना पयलीं तेजें थँक्यू म्हणूंक जाय म्हाका कित्याक तेणेंय हांगासर रातभर घालून आमचें हें काम प्लॅनिंग करून आमी हांगासर केलो. सो सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणून या थँक्यू. आयच्या या रिनोवेटेड रेकॉर्ड रूमाक उद्घाटन करपा खातीर आमचे मदीं आसात आमचे BDO प्रथमेश शंकरदास, तशेंच आमचे सरपंच जोसेफ सिक्वेरा, आमचे URE मुरारी सर, सगळे पंच मेंबर, डेप्युटी सरपंच एनी मॅडम. खास करून सांगपाचें म्हणल्यार बींग अ PIO म्हाका चड प्रॉब्लेम फेस जातालो की कोणी जर RTI एप्लिकेशन घातले जाल्यार ते सर्च करप व्हेरी डिफिकल्ट टास्क आनीक रेकॉर्ड सगळो कंबायन आसल्या कारणान आनीक सोदपाक खूब आनी लोकांची सदांच तक्रार आसताली की आमी टायमार इन्फॉर्मेशन दिवंक शकना. केन्ना केन्ना लेट जातालो की कारण कितें आसलें की जे इन्फॉर्मेशन आहा ते कॅटेगरी वायज केल्लें आसलें आनी कॅटलॉगिंगूय केल्लें आसलें. आतां आमकां इतलें सोंपें जातलें जो रिकॉर्ड रूम आमी इतले बऱ्यापैकी केला की जो आमी भुरगो एक आतां घेतला तेजे कडेन हे सगळे हे आमी सोंपयला आनीक जेन्ना कॅटलॉगिंग जातलें तेन्ना आमकां एज अ PIO म्हाका इन्फॉर्मेशन दिवपाक बरें जातलें, लोकांकूय सुरळीत जातलें की टायमार इन्फॉर्मेशन मेळटलें. बरी इनिशिएटीव सरपंचान आनी सगळे पंच वांगड्यांनी घेतली आनी एक बरें काम ह्या रिकॉर्ड रुमांतल्यान सुरवात जातली अशी आस्त दवरता. सरपंचाक आनी सगळ्या पंच टिमीक कॉंग्रेच्युलेट करतात की अशें एक डेव्हलपमेंटाचें जे पावल जे मारला ते अशाच रितीन मारचे आनीक गांवचो जो विकास आहा तो ह्याच पद्दतीन फुडें वचो. आतांच आमी सरपंच दोगूय जेन्ना उलयताले तेन्ना सरपंचान सांगलें की फुडले जो स्टेप आसा तो जो रेकॉर्ड आमचे कडेन आहा तो सगळो आमी फुडले स्टेप कंप्युटरायज करपाचे प्रयत्न करतले आनी ते आणखी आमगे सोंपें लोकांक कशें इन्फॉर्मेशन प्रोवायड करचें हाचेर आमी वावर करतले. आयच्या दिसा खातीर सगळ्यांनी हे फंक्शन अटेंड केल्ले बद्दल सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी परत एकदां कॉंग्रेच्युलेट करता.